सुटका चॅप्टर 22. कोण एकलो दुसऱ्याचो बैल वो मेंढरो चोरून मारता वो विकता ताणें एका बैलाक हिंडांतले 5 बैल दिवंक जाय आनी एका मेंढऱ्याक हिंडांतलीं 4 मेंढरां. चोरान लुकसाण पूर्ण करून भरून दिवचें. ताचे कडेन कांयच ना जाल्यार चोरलां ताची भरपाय करूंक आपणाकूच एक चाकोर कसो विकचो. चोरलेलें जानवर जावं तो बैल वो गाडू वो मेंढरो हें ताचे कडेन जिवें मेळत जाल्यार ताणें एकाक 2 फारीक करूंक जाय. एक चोर रातचो दार फोडून भितर सरला तो सांपडत आनी ताचो जीव वाचत, ताणें ताका मारला तो ताच्या रोगताचो जबाबदारी न्हय, पूण तें सुर्या उदेतोच घडत जाल्यार तो ताच्या रोगताचो जबाबदारी. एकलो कोण आपल्या जनावरांक शेतांत वो दाक मोळ्यांत चोरवाक सोडटा आनी तीं जनावरां दुसऱ्याच्या शेतां मोळ्यांत चोरतात आनी शेतां मोळ्याक लुसकोण करतात जाल्यार ताणें आपल्या शेतां मोळ्यांच्या पिका वरवीं तें लुसकोण भरून दिवंक जाय. एकलो कोण आपल्या शेता भाटांत उजो घालता आनी हो उजो शेजारच्या शेता भाटांत पसरता आनी पिकलोलें वो पिकता तें वो लुवून दावलां तें लासण इबाड जाता, हें लुसकोण उजो घालतल्यान पूर्ण भरून दिवंक जाय. एकलो कोण दुसऱ्याचे दुडू वो हेर मोलाच्यो वस्तू आपणा कडेन दवरूंक कबूल जाता आनी त्यो वस्तू ताच्या घरांतल्यो चोरून व्हेल्यो, पूण चोर सांपडलो जाल्यार ह्या चोरान दुपेट फारीक करचें. पूण तो चोर सांपडूंक ना जाल्यार ताचे लागीं त्यो वस्तू दवरलेल्यो त्या घराचो धनी देवा मुखार वेतलो आनी आपणें त्यो दुसऱ्या मनशाच्यो वस्तू चोरूंक नात म्हूण सोपूत खाल सांगचें. धोनीपणा विशीं वादविवाद जाता तेन्ना जावं गोरवां गाडवां विशीं, जावं मेंढरां वो वस्त्रां वो कसलेय सांडलेले वस्तू विशीं आपणें आपलें म्हणटात तांकां दोगांयकूय देवा मुखार व्हरचें. जाका देव गुन्यांवकारी करता ताणें दुसऱ्याक दुपेट फारीक करचें. एकलो कोण दुसऱ्या मनशाचें गाडू वो बैल मेंढरो वो हेर जानवर आपणा कडेन दवरूंक कबूल जायत आनी तें जानवर मरता वो दुखवता वो तें कोणें बोलान उबारून व्हेलें जाल्यार आनी कोणाचीच गवाय मेळना, जाणें तें जानवर आपणा कडेन दवरलेलें ताणें आपणें दुसऱ्याचें जानवर चोरूंक ना म्हूण सर्वेस्पराच्या नांवान सोपूत दिवचो. तें जानवर चोरून व्हरूंक ना जाल्यार दोनयान तें आपल्या आंगार घेवचें वो दुसऱ्यान ताका फारीक करची गरज ना, पूण तें चोरून व्हेलें जाल्यार दोनयाचें लुसकोण भरून दिवचें. ताका रानवटी मोनजातीन घांसावन मारलें जाल्यार 7 फोटीक ह्या मनशान त्या जनावराचें कितें उरलां तें पुरावो कसो हाडून दाखोवचें. रानवटी मोनजातीन मारलां तें ताणें फारीक करची गरज ना. एकलो कोण दुसऱ्याचें जनावर उश्णें घेता आनी तें दोनी पयस आसतना दुखवलें वो मेलें जाल्यार आनी दोनयाक आख्खें लुसकोण भरून दिवचें, पूण दोनयाच्या फुड्यान तशें घडत जाल्यार तें दोनयाक फारीक करची गरज ना. तें जनावर दोनयान भाड्याक दिलोलें आसल्यार लुसकोण जालां तें भाड्याच वरवीं भरून ताका मेळटलें. कोण एकलो सोयरीक जावंक नासलोले आंकवारीक भुलोवन हाडटा तेन्ना ताणें व्हंकलेचें मोल फारीक करूंक तिका आपली पोतीन करून घेवची, पूण तिचो बापूय ताका आपले धुवे कडेन लग्न जावंक आडायता जाल्यार ताणें तिच्या बापायक एके आंकवारीचें मोल आसा तितलेंय फारीक करचें. घाडयापण करतले अस्तरेक जिवंक दिवची न्हय. जनावरां कडेन लिंगी एकवट करता त्या मनशाक जिवेशी मारचो. सर्वेस्परा देवाक सोडून ह्या देवांक भोजतात तांचो भस्म करचो. तुवें पोरक्यांक त्रास दिवन न्हय वो तांचेर जुलूम चोरून न्हय, कित्याक इजिप्ताच्या देशांत तुमी पोरकीं आसल्यात. विधवेक आनी अनाथाक पिडापीड दिवं नाकात. तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी तीं म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव तांचें आयकल्या बगर रावचो ना. म्हजो राग पेटलेलो आनी हांव तुमकां तरवारीन मारतलो. तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो आनी तुमचीं भुरगीं बालां अनाथान जातलीं. म्हजे परजेंतल्या एकल्याक तुमचे मदल्या एका गरिबाक तुवें दुडू उश्णे दिल्यार ताचे लागीं कलांतोरया भाशेन वागूं नाका. ताचे कडचो व्याज घेवं नाका. खात्री दिवंक दुसऱ्याचें आवरण घेताय जाल्यार दीस पडचे आदीं तें परतून दी, कित्याक ताचे कडेन पांगरूंक आनी कांय ना. आनी तो आपली कूड दामता, ना जाल्यार तो कितें घालून न्हिदतलो? तो म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव ताचें आयकतलों, कित्याक हांव चड दयाल. देवनिंदा करूं नाकात आनी तुमचे परजेच्या अधिकाऱ्याक शिराप घालूं नाकात. तुमचे उत्पत पिकावळीची आसा आनी दाका जैतुनाचे पिकेची म्हाका भेट करूंक फाटीं रावूं नाकात. तुमचो मालगडो पूत म्हाका भेटयात. तुमच्या गोरवांतलीं आनी मेंढरांतलीं मालगोडीं पोरां म्हाका भेटयात. मालगोडे पुरूस पोर जल्मतोच 7 दीस आवयशी आसूंदी, पूण 8व्या दिसा तें म्हाका भेटयात. तुमी म्हाका संस्कारलेली पोरजा जावंक जाय. देखून रानवटी जनावरां मारलेल्या तुमच्या जनावरांचें मांस खावं नाकात, तें सुण्यांक घालात. देवाचें उतर हें.